भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 180 आणि 7 दिसाची आयची पासोनी जावन आसा. मगाच्यानो आज आयताराचो दीस जावन आसा. सगळ्या हप्त्या खातीर आमी देवा अर्घ्या दिवया. मुखल्या हप्त्या खातीर मागया कित्याक देव आमचो राखणदार आमकां राखून व्हरता आमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर किर्तनांत 17:8 म्हणटा साम चॅप्टर 17 वर्स 8 म्हणटा की आमकां तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. आनी म्हणटा की तुज्या पाकटाच्या सवळेन म्हाका लिपय. सगळो हप्तो ताच्या पाकटाच्या सवळेन ताणें आमकां लिपयला आनी सगळो हप्तो ताच्या दोळ्यांतल्या बावले बरी आमकां तेणें राखोवन व्हेला आमकां तेणें राखोवन व्हेला. त्या खातीर आज आमी अर्घ दिवंक जाय आमी स्तुती करूंक जाय आमी वांकणी दिवंक जाय त्या आमच्या सोम्याक. आनी सगळो हप्तो म्हज्या मोगाचे न्हू आपल्या दोळ्यांतल्या बावले बरी तो आमकां राखतलो आनी ताच्या पाकटाच्या सवळेंत ह्या सगळो हप्तो आमकां तो आसरो दितालो. तुज्या भुरग्यांक तुज्या कुटुंबाच्या सरसंद्यांक तो आसरो दितालो. तुजें जिवीत ह्या हप्त्यान नंदन जाल्लें जातलें. तुज्या जिवितांत एक वर्ती मांडावळ तो थीर करतालो. तसल्या देवाक आज आमी काळजांतावन अर्घ दिवया वांकणया आनी दिनवासया. एकडे आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बाप्पा तुकाच आमी अर्घ दिता तुका आमी वांकणटा तुका आमी दिनवासता. तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ आनी काकुळटाय जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक हर एक राखताय आनी सांबाळटाय. बापा तुजे विस्वासी मोगान सदांच तूं आमकां आरोन दवरताय आसाय. बापा ह्या बाकी दिसाक तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज तुज्या मोगांत आमकां एक जावं कृपा आनी बोडला पळय बापा. तुज्या वर्त्या सत्यान तूं आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू देसायचो तुमचो जण एकल्याचो नंदन जालो जावं दी आशिर्वादाचो जावं दी बेसावंत बरलो जावं दी. प्रत्येक तरान आयच्या दिसा देवच तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. आज उतार म्हणटा की आमकां रोमाकाराच्या पत्रान 22:12 9 म्हणटा रोमन चॅप्टर
12 वर्स 9 आमकां म्हणटा की तुमचो मोग निष्कपटी जायजे, तुमचो मोग निष्कपटी जायचे, वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धले तुम्ही वायट जाया. कांटाळून बऱ्याक लब्धली तुम्ही जाया. हांगा म्हणटा की तुमचो मोग निष्कपटी जायचे, वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धली तुम्ही जायचे. वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धली. वायट जेन्ना कांटाळटा बरेंच आमी लब्ध जाता. बरें लब्ध जाता म्हणल्यार बऱ्या देवाचो अनुभव आमी सदांच करूंक पावता. वायट पावून हर एक दिसा आमचे जैत करूंक आमच्या मुखार आसा. बरो देव हर एक दिसा आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर सांत पावल रोमाकाराच्या पत्रांत म्हणटा की तुमी वायटाक कांटाळूंक जाय. थोडे पडे वायटाचेर आमी चलोन आसा, वायटच आमी अनुभव करून आसा. आमचे नाका चिन्ना नेगेटीव थिंकींग ना जावं फुडें तो तसो तो असो हर एक दीस आमच्या जिवितांत वायटच. म्हणजे आज वायट कांटाळूंक जाय. म्हणजे मग फाल्यांचे आमकां कळीत ना आमी आसा गे म्हणल्या विशयान आज आमी वायट कांटाळया. आमचें जिवीत हें परिवर्तन आसूंक जाय. सेम आमचें जिवीत आसूंक नजो. आमचें जिवीत उर्बेवन जावंक जाय. आमचे जिवितांत सर्वंदर जेजू क्रिस्त अनुभव करचे सकत आमकां लाभोवंक जाय. त्या खातीर पळय आमच्या मगचे न्हू नातानायलाक पळय नातानाल ये पळय आमकां कोणी बसयल्लो आमकां मेळोवंक मेळ्ळा आमकां आमी ताचे लागीं या. नातानाय म्हणटा की नाजरात तातूंत कितें येवचें साध्य आसा. नाजरात तातूंत कांय येना. कितेंय बरें येवचें जाल्यार जेरुसलेमांत हांवूनच येतलें. त्या खातीर नाजरात तातूंत कांय येना. आनी जेन्ना जेजू लागीं नातानायन आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा की ओय खरो इस्रायलकार ताचे ते कापाटना जाल्यार जेजू म्हणटा तुवें आंजराच्या रुखा म्हळां जे कितें फिलीप मेळचे आदी चिंतून आसलें उलोवन आसलें हे सगळें म्हाका कळीत आसा. हे सगळें म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर ही जेजू क्लियरली म्हणटा म्हाका सगळें कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूचे अपुर्बायची मोवाळ्याची उतरां म्हाका कळीत आसा. हांव तुवें दोश मानिना कित्याक तुवें खरो इस्रायल कर. तुजें तें कापाटच ना. तुवें जेरुसलेमांत राखून रावलें जेरुसलेमांतूच बरो येता म्हणून. वय म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या मोवाळ्याची उतरां ती जावन आसा. आज सांगा म्हणटा गी परतून पळया तुमचो मोग निश्कापटी जायचे, वायट कांटाळून बऱ्याक लब्धली तुमी जाया. वळी 10 म्हणटा की एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मैपासान चला. एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मैपासान चला. जावं फुरो आज वाड्यार जमत आसा सांगात मेळया आमी शेअर करया देवाक अर्घ दिवया. आज आयतारचो दीस तुज्या वाड्यांत तुज्या फिरकस कुटुंबांत कोणीय पिडेस्त आसा, कॅन्सरान वळवळटा, कोणी हॉस्पिटलांत आसा वचून ताका मेळया. ह्या तांच्या एक बुजवणेची 2 उतरां दिया. इल्लीशी कितें म्हणी ह्या हप्त्यांत तुवें उरयल्ले पुंजयले कितेंय म्हणी एक इल्लेशें आसा तांच्या हातार आमी घालया. थोड्या जाणां पयशांची गरज ना. तुवें वचून विजीट केला पावता. तुवें मागता म्हणल्यार पावता. ती राखोवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आयतारच्या दिसा आमचें तें असलें कितें म्हण चलोन आसा गी ना. सिर्फ फंक्शनां सिर्फ आपयल्या तें जावं फुरो हर एक वेळार आमी भायरच्या वस्तूचेर चड ध्यान दिता आसात गी. एक अर्दे वर जावं फुरो 1 घंटो आमी कोणाकय असो विजीट करून ताका मेळोवंक म्हज्यान जाता गी. तुज्याच एरियांत वाड्यार जमत आसा जावं स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी तुका तांचे सांगत असो जॉयन जावन थोडो वेळ सुम्याच्या विशयान तुका शेअर करूंक जाता गी. पळय गडीभर ना आयतारच्या वापर मिसा वचून कितें म्हण एक सेवा तुज्या दिवंक जाता गी. आज सांगा म्हणटा गी पळय आपुरबेन एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मैपासान चला. मैपासान चला. क्रिस्ती बावंडा भशेन आज मैपासान चला. परतून म्हणटा गी आमकां पेल्याक मान मर्याद दिवच्यात एका प्रास एकलो पयलोचो मान मर्याद दिवच्यात एकल्या पास एकलो वर्तो जावं दी. तुज्या संघ संस्थेंत जावं फुरो कथोलीक सभेंत जावं फुरो पॅरीस कावन्सिलांत एका मान दिया. ताची कुडी काडी नाकात, सकयल घाली नाकात, दुरसां नाकात. ताच्या फाटलेक कितें हिस्ट्री आसा काण मुखार ताका घडये घडये दुखोवन ताचें नांव पाड करून ताचे त्या खंयच्याय जावं फुरो मिटिंगांत ताका सकयल घालचें प्लॅन करून राव नाकात. कित्याक हांगा म्हणटा की बापरे एकामेका क्रिस्ती बावंडा भशेन मैपासान चला.
पेल्याक मान मर्याद दिवच्यात एका प्रास एकलो पयलो जाया एका वेळेस एकलो पयलो जाया. ओळी 11 म्हणटा खाणांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुमेची सेवा करा. हांगा परतून ऐका खाणांतल्या मेहनतीन आनी परतून म्हणटा गे आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुमेची सेवा. आत्म्याची उमेद आमच्या ती वाळून आसूंक जाय. ती तान आमच्या भितर आसूं आत्म्याची तान आमच्या भितर आसूंक जाय. हांवें म्हणलें की आयतार असो दीस आमी पळया म्हज्या मगचेर वसा दनपारां फंक्शन आसा वसा कित्याक आमकां आपयतात तांची आमकां गरज आसा वसा बरें. सांजेर फंक्शन आसा वसा बरें कित्याक म्हणल्यार आज आमकां कुटुंबाची फ्रेंड्साची हर एकल्याची कॉन्टेक्ट वळोवंक जाय सांगात पण गरजेचें. ताच्या मदें एक अर्द वर तुज्या एरियान तुज्या समाजान कोण पिडेस्त आसा एक आयतार दिसा एक बरी करणी तुवें करूंक जाय. तें विसरूंक नजो. पण काजाराक खंय वता आसतना आमी पयलें आमी न्हेसतांव जायतो वेळ आमी दितांव आमच्या जावं फुरो फंक्शनां कुडी बरें तें सगळें बरें. तातूंत एक वेळ तुवें दिवंक जाय देवाच्या भुरग्यां खातीर. देवाची भुरगीं आज कश्टांत आज कितली बावणी अस्कत जाला कितल्यो हॉस्पिटलां वळवळटा ती राखून आसा आमकां कोण पळोवंक येता. एक वचून तूं ताका मेळ्ळें वय जाल्यार कांयच ना तुज्या गांवांत हॉस्पिटल वच एक दनपारां उपरांत 3 वरां वच 4 वरां वच एक हॉस्पिटलां विजीट कर. हे 2 पेशंटां मेळ भिया नाका हांव तुजे तर मागता तांची नांवां बरोवन हाड आनी तूं ताचे तर माग. तितलेंच पावता नाजाल्यार एक अर्दे वर बस आनी संवसारांतल्या सगळ्या पिडेस्तां खातीर कश्टांतल्या आसल्या खातीर अस्कत जाल्ल्या खातीर आज झूज चलता तांच्या खातीर माग. एटलिस्ट ती म्हणे देवाच्या मुखार आमचे मागणे पावता. आज आमकां परतून म्हणटाय पळय खाणांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. परतून म्हणटा ओळी 12 तुमकां लाभल्ल्या बरवर्शांत संतोष पावा. तुमकां लाभल्ल्या बरवर्शांत संतोष पावा. सदांच कर्ग नाकात सदांच दुकान रावा नाकात. कांयच ना म्हणटे रावा नाका. तुका कितें मेळ्ळां तातूंत संतोष पाव. 2 जाण भुरगीं दिले संतोष पाव. तुजो भुरगो दुबय गेलाय होण ना संतोष पाव. एक दीस अमेरिका वचून पावतालो खुशिलो अमेरिका वचून पावला म्हजो भुरगो दुबय वचून कर्गा नाका आज कर्गा नाका संतोष पाव. म्हजो पूत एटलिस्ट दुबय गेला न्ही गे हांगा खंय कितें जावचें आसलें देवान म्हज्या भुरग्याक राखला न्ही गे संतोष पाव. खंडीत जावं तसो देव परतून तुका उंच भरतलो आनी वर्तो करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या मोठ्या शिकोवण्यांत आयच्या दिसा एक ल्हानशी बरी करणी आमी करूंकूच जाय. कितें ना कितें बरी करणी. लास्ट कोणीय मेळना कोणी एक व्यक्ती म्हणटा बरें उतार ताचेर उलय बरें सांग ताका आनी सडवंदारा विशयान कितें ना कितें बरें सांग ना तुज्या कर्णेन दाखय. देव तुका आशिर्वादीत करूं दी बेसांवांनी भरूं दी वर्त्या सक्त्यान भरूं दी. आमेन. परत म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. त्या सोम्याक आमी स्तुती करया त्या सोम्याक आमी वाकणया. हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. तुज्या सातान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुज्या सातान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं आत्म्याचो कुवा सडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं आत्म्याचो कुवा सडवणेचो. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा.
काकून ओतून वळटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपा काकून ओतून वळटाय दैवीक जिवितान भरताय जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं आत्म्याचो कुंवो सोडवणेचो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तूं आत्म्याचो कुंवो सोडवणेचो कुंवो सोडवणेचो. प्रेज द लॉर्ड. हांव इमिलिया डिसोजा अंधेरीतावन उलयतां. देवान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. हांवें तुमकां म्हज्या पुताक सिप्पतावन घरा येवंक मागोवंक सांगिल्लें आनी तुमी मागता म्हणून बसयल्लें आनी देवाचें उतर दिल्लें. आमी तें रिपीट करन आशिल्लें. पुतू 70 दिसांनी घरा पाटी आयलो देखून आमी देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, ओगलाप तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या. आमी तुमकां आनी पुरा टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां आनी तुमचे बसत मागता. थँक्यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विक्टोरिया अम्मान. हांव USA उलयतां. म्हजी जुलयाच्या 31 नी रिप्लेसमेंट सर्जरी आशिल्ली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक विनंती केल्ली. ताणें मागता म्हणून बसयलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासली. आतां म्हजी नी रिप्लेसमेंट सर्जरी सक्सेसफूल जाल्या. हांव आतां चलोवंक शकता. म्हज्या पुतूक मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका इतलें बरें करून चलोवंक जावचें बरी केल्ल्या देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीजस. पास बसून आम्ही जण एकले उसारया हांगाची दोन टेस्टिमनी आम्ही आयकुया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परा तुंच मुझे दायज, तुंच मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच आलसो ना. हांव आयरीन बेंगलोरांत उलयतां. म्हज्या पुता खातीर हांवें मागोवंक सांगिल्लें ब्रदर प्रकाशा कडेन आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कित्याक म्हणून तो तूं मातशें पियेवनांत पडलो आनी मातसो ताचे प्रॉब्लम आशिल्ले. आतां वर्ड ऑफ गॉड हांव रिसायट करीत आशिल्ली. आतां तो बरो जाला, पियेवना बरें जालां आनी तशें ते खंयच्याय तराचे क्वेश्चनान ते कामाक येता. आनी सेकंड टेस्टिमनी म्हजी दोगांय बऱ्या तरान UK पावले आनी ते एकल्याचें मास्टर डिग्री मुग्दोवंक जाली आनी सेकंड वडनाचें आतां ते मास्टर स्टडीज करनाता. देखून ह्या खातीर हांव देवा अर्गां दितां आनी हांवें मागिल्ले जायते उपकार म्हाका मेळ्ळ्या. ते म्हजे भलायकेचे मस्त प्रॉब्लम आशिल्ले आनी आतां म्हाका ही भलायकी म्हजी नॉर्मल जायता येता. इल्लें उलोवचें, इल्लें कफ भरलें देखून तोंड बंद जाल्लें बरी जाता.
त्या खातीर मगोंक विनंती करता. म्हाका देवान केल्ल्या सगळ्या उपकारां खातीर अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे खातीर चड बरें मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळो तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. थँक्यू जीजस, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू मास्टर, ग्लोरी जीजस. हांव बचपनांतल्यान उलयतां, म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक संतोश पावता. म्हाका राती न्हिदल्या उपरांत दोळ्यांत कठीण उलपसर जावन दुकान येवंकसर जाल्लें. राती उजवाडटासर आसल्लें, दिसाळी आसल्ली. तशें दनपारांच्या मागण्या वेळार हांवें सक्रमंता मुखार मागलें. ताचे उपरांत म्हजो उलोवप रावलो आनी म्हाका बरेंपण जालें. देवान म्हजे थंय केल्ल्या ह्या आसरां खातीर देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. जाणेकले आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमचो हात आमी उक्ते कडेन जाता जाला. मोगळा बापा, आमकां समी तुज्या हातांत समर्पण दिता. बापा, हो दीस सोनूंक आमकां करपा बळ सकत लाभय. बापा बापा, आज एक ल्हानशी बरी करणी करूंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. बापा, प्रत्येक तरां आज म्हजें मन, म्हजें काळीज तुज्या रक्तान नितळ कर. हांव अस्क जायनाशें बरें करूंक म्हज्या हात पाटी सरानाशें, बरें करूंक म्हजे पांय पाटी सरानाशें, सदांच म्हजे हात आनी म्हजे पांय मुखार वचूंक बरें करूंक म्हाका करपा लाभय. बापा, तूं बरो आनी हर एक जिवीत भुरग्यांच्या जिवितांत बरेंच करताय. बापा, आजय म्हजे तांकी प्रमाणें इल्लेशें बरें करूंक म्हाका ती करपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय. बापा, आज कितली बाबा डेंगू, मलेरिया, ताप, वोंक, विंगड ड्विंगड पिडेनो आज कश्ट ते आसा. बापा, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर, दया दाखय. बापा बापा, आज मागता इस्रायलाचे झूज सगळ्या कुशिल्ले राष्ट्र उसामळ जाला. हे सगळे झूज समाधान शांती लाभयस. बापा, समाधान कर. बापा, सगळे उसामळे नापयस कर. बापा, कितली भावंडा बायलांगांची त्या सुवातेर काम करते आसात. बापा, आमची कितली बावणी त्या सुवातेर आसात. बापा बापा, आज तांचे दया दाखय, तांची काकूत कर, तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. बापा, ते जायते सुवातेर काम ना, लाखांनी पयशे भरून गेलात, तांकां तूं वाट दाखय. बापा, तांकां समाधान दी. बापा, तांची मुखली वाट तूंच उक्ते करूंक शकताय. तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुजेले परतून मागता आसतना आमचेले कोणें सगळ्यांनी माग म्हणला, जण एकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मांडोळ हांवें सांगलें की कोणा वेळ आसा 26 घंट्यां खाली दिसाकत न्ही, 26 घंट्यां राती 1 वरां 2 वरां 3 वरां 4 वरां आमचो एक विनंती ग्रूप आसा. आज आमी ह्या पावंड्यार पावपाचे जाला विनवणी 26 वरां आमच्या एक विनवणी ग्रूप आसा, कंटिन्यू विनवणी करता आसा. आनी 7 to 8 हर एक सांजे अनेक इंटरसेशन प्रे ग्रूप आसा, कंटिन्यू तुमचे तर मागते आसात. म्हणजे मग न्हू आतां अनेक इस्रायला जावं फ्रो जायते झूज चलते आसा. मात्र न्ही आज कितलो लोक कॅन्सरां वळवळते आसा. त्या खातीर आमी अर्दे वर त्या देवाच्या लोकां खातीर दिवंक आमी थारयला. हे 26 वरां भितर अर्दो वर तो खंय टायम मेळटा, तुजें नांव आनी तुजो वेळ ह्या 2 म्हयने विनंती खातीर ह्या WhatsApp नंबराचेर दाखल करून सोड. देव तुका आनी तुज्या कुटुंबाक आशिर्वादीत करूं दी. म्हज्या मोगाचेर अनेक विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा. 18 ऑक्टोबर 18 तारीख ऑक्टोबराची होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट, होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट सांजे 7:30 वरां मिसाच्या उपरांत तावन 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी भाशेन आसतले. हांव एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. येया व्हडा संख्यान भुरग्यांक एग्जामीच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक अवकाश करून दिया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेर देव तुमकां वर्त्या सक्तेन त्या दीस बरोवन दी. 19, 20, 21 ऑक्टोबराचे ह्या हप्त्यांत 19, 20, 21 सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट, पार्क सायट विक्रोली वेस्ट त्या सुवात 3 दीस आमची रिती आसतली. देखून त्या सुवात सगळी येया व्हडा संख्या हे 3 दीस दैवी सकत आमी अनुभव करया. पळया 19 तारखेर सांजे 6 वरांच्या मिसाच्या उपरांत ही रिट्रीट सुरू जातली. आनी त्याच दिसा बँड्राय आमचे जमत आसा हांगा दुसरे याजक आनी टीम मेंबर हांगा आसतले. म्हणजे हांव आसचो बट टीम मेंबर आसतले आनी दुसरे याजक हांगा आसतले.
खातीर ही रिती हांगाची रिती ती चलोवन उरतली. तशेंच 20 तारखेर आनी 21 तारखेर म्हणजे मोगाचें न्हू तशेंच थंय कंटिन्यू आसतलें. 21 तारखेर सकाळीं तावन सांजेर पर्यंत म्हळ्यार सकाळीं 9 वरां तावन सांजे 4 वरां पर्यंत ज्ञान आश्रम एक दीस फूल डे रिट्रीट आसतली आमची. अर्गा वाकाणी शिकोवण मिसेचें बलिदान आनी विशेश आराधन म्हज्या मोगाचें न्हू हे ट्रान्सलेटींग कोंकणी आनी इंग्लिशांत ती आसतलें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू एका दिसाची रिट्रीटेक तुमी जण कर. त्याच दीस सांजेर लास्ट रितीर आमची पार्क सायट आसतली. परतून म्हज्या मोगाचें न्हू आमी अनावंस करनासा मँगलोरांत एक धबाची परब म्हणल्यार बरी फेंतेकोस्ताच्या विशयान म्हणल्यार बरी. म्हज्या मोगाचें न्हू हे आसतलें सांपावलो रोमाकारान बरयल्ल्या पत्राचेर विशेष कॅरिस्मेतीक रितीर ही आसतली. 23, 24, 25 सकाळीं तावन सान म्हणशे येया व्हडा संख्यान समेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. सांगात म्हण हजारो लोक एका सांगात त्या समय उलो मारया. कित्याक साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 म्हणटा गुणायन तावन सर्वेस्परा आज हांव तुका उलो मारता. त्या खातीर हांव आनी सगळे कर्मलायट ह्या त्या सुवातेर आसून रितीर चलोवन व्हरतले आनी साम पावलो रोमाकारान बरयल्ल्या पत्राच्या विशयान आपुरबायन तुमकां ते शिकोवन दिताले. येया व्हडा संख्यान आनी कोणा रावोंक आसा तुमी बेगीच तुमची रुमां बूक करा. ते जागो मेळचो ना ऑलरेडी रुमां फूल जाते आसा. तुमी बेगीच तुमची रुमां त्या ते फोन करून तुमची नांवां दाखल करून तुमी रावोंक आसा 3 दीस तुमची रुमां तुमी बूक करयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 27, 28, 29 ऑक्टोबर विनालया आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. येया आनी प्रत्येक 3 दीस सुमया सांगात आमी रावया. ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर तुमी आमच्या खातीर मागूंक जाय. देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसवून बरूं दी. आयचो दीस तुमचो बऱ्या कामान नंदन जाल्लो जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या घोवाची आनी म्हज्या 2 वर्साच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. आमी बैले गांवांत आसल्या थंयसर म्हज्या 2 वर्साच्या भुरग्याक सडन हाय फिवर ताप कुंकली शील सुरू जाली. हांवें कितले वखदां दिल्या रे ताचे ताप उणो जावन वतलो. रातीक तो 100 एबव येतलो आनी हांवें थंयसर आसल्या डॉक्टराक दाखयलें. ताणें ताका इन्फेक्शन जालां म्हूण सांगलें आनी थोडी एक्सरे ब्लड आनी थोडे टेस्ट करूंक आमकां सांगलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें आनी क्रमेन तसो ताप उणो जालो आनी ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. देवान केले उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. आनी एक साक्ष म्हज्या घोवाची तो कामाक गेल्ल्या कडेन सडन तो तकली घेवन अनकॉन्शियस जाल्लो आनी ताका ताच्या कंपनीच्यांनी हॉस्पिटलाक व्हेलो आनी थंयसर ताका एडमीट केलो आनी थंय ताचे MRI स्कॅनिंग काडिचें म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें. 2 दिसां भितर तसो रिपोर्ट आयलो आनी कांयच प्रॉब्लम ना आनी ताका तांणी डिस्चार्ज केलो. देवान केले ह्या उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाक. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would like to give testimony of my daughter who was suffering from high fever for 1 week and we had to admit her to the ER. I had placed in a request with Brother Prakash and team to pray for her and they gave me the word of God. I kept repeating it and now she is healed completely of her fever and is doing quite well. This is just one of the many blessings we have received through this prayer group. Thank you, God, for always being there for us. Thanks a lot, Brother Prakash and your team for your continuous prayers. हांव कॅनिल गांवांत शिरताडी. देवान म्हज्या जिवितांत केल्या अजाप विशीं साक्ष दिवंक कशी करता. म्हज्या हायर स्टडीजाक हांव UK येवंक मस्त प्रयत्न करता आसली. कंटिन्यूस हांव देवाची उतर रिपीट करता आसली. म्हज्या जिवितान मस्त अडखळ आयले तरी हांव देवाचेर भरवसो सांडिनासतना केदारले हांव देवाची उतर रिपीट करता आसली. अँड फायनली हांव आतां म्हज्या हायर स्टडीजाक UK येवन पावल्या. हे देव व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव कालसांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सीच्या सगळ्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा.
Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव अण्णावरासान उलयतां. म्हाजे बायलेचे 5व्या म्हयन्याचे अल्ट्रासावंडाक लागून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांवें तें सदांच रिपीट करनासलें. आतां तेजो सगलो रिपोर्ट नॉर्मल येयले देखून हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होगलाब जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां. देव बरें